हॅलो योकर सगल्यांक आयज आमी करुया कॅप्सिकम और दोब्बू मिरसांगाची भाजी। आनी तुमी जर केन्ना खावंक ना जाल्यार तुमी ट्राय करपाकूच जाय, चड बरी लागता। सो पळोवया कशी करतात ती। सो पयलीं एका कायलेन आमी बरें 1 ते 2 चमचे तेल घालया, गरम जातकूच करीपत्ता घालया आनी करीपत्ता बरो फ्राय जावन दी। तेचे उपरांत 1-2 बरें बारीक चिल्लोले पियांव घालया आनी बरें सॉटे करया। उपरांत 1 और 2 मिडियम सायजीचे टमाट घालया आनी टमाटांक बरें फ्राय करून घेवया। आता फ्लेवराक लागून जिंजर गार्लिक आनी ग्रीन चिलीचो पेस्ट घाल 1-2 चमचा, तोय बरो फ्राय करून घेवया। आनी आता धाकणें धापून तेका बरें एक स्लो फ्लेमीचेर 5 मिनटां शिजोवया, सो दॅट टमाट बरें सॉफ्ट जातले बेगीन। आता स्पुनान बरें ते टमाट मॅश करून घेवया आनी मॅश करून जातकूच अर्दो चमचा हळदी पिठो, 1 चमचा मिरसांगेचो पिठो, अर्दो चमचा गरम मसालो आनी मीठ घालया ॲज पर टेस्ट। हें सगळें बरें स्टर करून घेवया आनी स्टर करून जातकूच यो 5 to 6 कॅप्सिकम और दोब्बू मिरसांग बारीक कातरलेल्यो भितर घालया आनी बरें सगळें सॉटे करून घेवया, परतून घेवया आनी हाय फ्लेमीचेर आमी कुक करपाचें ना, बरें मिडियम फ्लेमीचेरूच आमी भाजी शिजोवया। स्टर करून जातकूच धाकणें लाय आनी एक बरें 5 ते 7 मिनटां भाजीक शिजोवंक दी। आनी आतां भाजीक बरें स्टर करया आनी पळयात काय बरी टेस्टी आनी क्विक टू प्रिपेर कॅप्सिकम और दोब्बू मिरसांगाची भाजी इज रेडी। चपातीच्या वांगडा डिनराक सामकी बेस्ट लागता आनी हेल्दी न्हू। सो ही रेसिपी लायक जर जाल्या जाल्यार म्हज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करात आनी पत्ते मेळुया असल्योच सिंपल आनी इजी रेसिपी घेवन। बाय।